हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली, कशें हाय तुमी? सगळीं बरीं हाय न्हू? बरे भाशेन रावाय. ओके. आयज तुमकां पोले मँगोची रेसिपी दाखयता. चटणी गोड आनी तीख. पयलीं कितें करता, हांव सोलोवन मीठ लायता, बारीक पीस करून मीठ लायतलें आनी मागीर फुडली रेसिपी तुमकां दाखयता. 2 वरां मीठ लावन हांव दवरता आनी मागीर दाखयता. आतां पोले मँगो कातून घेयले, इतले बारीक कातरपा जाय आनी 2 वर तांकां मीठ लावन दवरलें. आनी तांकां हांव कितें करतलें, सांसवां घेयले 1 स्पून धाकटें आनी थोडी करीपत्ता घेयल्या आनी 1 बोय लसूण घेयल्या आनी 1.5 इंच आलें घेयला आनी 3 स्पून शेंपळां पावडर घेयला सांगांचो आनी 1 धाकटें हाफ स्पून हळदी पावडर घेयला, 1 कास्टर्ड बाल तेल घेयला, 1 कास्टर्ड बाल साकर घेयला. आतां स्टार्ट करपाक. आतां कायल तापोवन दवरता. आतां थोडें तेल घालता पयलें आनी सांसवां घालता. सांसवां पयलीं फुलोवन घेता. आतां लसूण घालता आनी आलें घालता. बरें तांबडें जावन येवपा जाय. आतां उलटें तेल घालता. मातशें शिजोन येवं दी. आतां साकर घालता. आतां तोरा कुडक्यो घालता. साकर मेल्ट जावचोय तेश भाशेन हालोवीत रावोंक जाय. आतां इतलें शिजोन जालें, बरें शिजोवपा जाय आंबो जावचोय. आतां हळदी पावडर घालता. आतां मिरची पावडर घालता. जाय तितलो घालपा जाता आनी मागीर मातशें चॅक करपा जाय. पावडर घालून जालें फ्री, गोड जायें तीख जायें तें चोवपाचें आनी मीठ चोवपा जाय. कित्याक तोरां मीठ लायलो आसत न्हू, लास्टा मागीर चोवपा जाय. आतां दाट जावन येता आसतना उज मातशें स्लो दवरपा जाय. हे टायमाचेर चॅक करें.
ताका आनी थोडी साकर घालता 2 स्पून साकर घायल्या आतां चटणी जावपा जाली तुमी बी ट्राय कराय हे भाशेन आनी रेसिपी तुमकां लायक जाल्यार लायक कराय शेअर कराय कमेंट कराय फॉलो कराय थँक यू गॅस बंद माता जाली रेडी आनी बरी 2 वरां 3 वरां निवय आनी मागीर बॉटलान घाली